बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. भोमगच्या इष्टनो, तुमकां समेस्तांक कर्मेलीती याजकांचे नवे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 7 तारीख, निमाणो शुक्रार. आज जागतिक भलायके दीस, वर्ल्ड हेल्थ डे आचरण करतात. कितें म्हळ्यार, 1948 ह्या वर्सा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायजेशन WHO जल्माक आयिल्लें आनी ताचो उडास काडून हो दीस विश्व भलायकेचो दिवस म्हूण आचरण करता. आमकां कळीत आसचे प्रमाणे आज पास्कच्या त्रिदुमसो दुसरो दीस, निमाणो शुक्रार, सोमयेच्या कस्टमोर्नासो शुक्रार. आज उपास करूंक आनी मास काय नासतना रावूंक आमकां कायदो आसा. तर आतां आयच्या नियळा खातीर आयचें दुसरें वासोप आमी आयकुया. पयले वाचपांत इसाया प्रवादी हाणें देवाच्या सेवका विशींत केल्लो प्रवाद आमी आयकत हांव. वांजेलांत सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्तच्या कश्ट मरणाची चरित्र्या वा पाशांव आमी आयकतले हांव. आनी आतां दुसऱ्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासप. भावा भयणीनो, तर आमी उसारतांव तो भावार्थ तीर सांबाळया. कित्याक, आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, स्वर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत, आनी तो कांय आमच्या अंतस्करणा विशीं कळवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही. आमच्या बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो, तरी ताणें पाथाक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळच्या खातीर आमी धैरान देवाच्या कृपेच्या सिंहासना लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सक्तल्या लागीं भोव मारन दुकांगळोवन प्रार्थना आनी विनवण्यो करूंक लागलो. ताच्या मणकुळ्या खालत्यापणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसल्या कश्टा वरवीं विदयपणांत कितें तो शिकलो आनी संपूर्णायेच्या शिकाराक ताका उबरतस ताचे उतर पाळतल्या समेस्तांक सस्नाच्या ताराणाचें कारण तो जालो. देवाचे उतर हे देवसो उडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोच्या भावना आनी भयणीनो, आज आमी निमाण्या शुक्रारा आसा. सोमयेच्या कश्ट आनी मरणाचो शुक्रार ह्या संवसारांत जायते मनीस जल्मल्यात. कितें म्हणी जोडी जय म्हणून बॉर्न टू विन म्हणटा आमी. पूण ह्या संवसारांत एक मनीस जल्मलो, ताचे नांव जेजू क्रिस्त. मोरोगुस म्हण तो जल्मलो, मोरानस ताचे मिसांव जाले. आनी त्या मरणांतच ताणे सगळे जोडले. कालवारीचो तो कुरीस जसो शेवट जालो, सगळे सुवार्थेगार ताच्या मरणा विशीं बरयतात. सुवार्थेंत
सोमयाच्या जल्मा विशेंत बरोवचे दोगांनी मातेव आनी लुकान मागीर सगळे सुवर्तेकार चारी सुवर्तेकार ताच्या मरणाच्या आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाच्या कश्टाच्या आनी मरणाच्या नियाळा जावन तसो वांजेल ते आराम करतात. ख्रिस्ताचे मरण प्रमुख जावन आसा ख्रिस्ती जिविताक. मरण ख्रिस्ताच्या जिविताचो एक वांटो. गोवाची खण मातयेंत पडोन मेल्ल्या करीत ती एकोडीस उरतली. ती मरत जाल्यार मात्र ह्या तेस्ट फळ दिवंक शकता. जोचो वांजेल बारावो अध्याय वळी वीस आनी चार. जो कोण आपल्या जीवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपल्या जीवाचो द्वेष करता तो जीव सस्नाच्या जिनीक सांभाळता. मनशा पोत धरणीतावन ऊस उबारल्या शिवाय सर मनशाक तो ताचे थंय ओडयना ओडूंक ताका सकना. खुरीस ख्रिस्ताच्या जिविताचो एक मिसांव जावन आसले. देखून आज आमी इंग्लिशांत निमाण्या शुक्राराक गूड फ्रायडे म्हणटाव, कन्नडान शुभ शुक्रवार म्हणटाव. अशुभ न्हय बरो शुक्रार. ख्रिस्ताचे मरण एक शून्य न्हय सलोनी न्हय जिविताचे उगम. देखून कुरीस हांगा सोलवणेचो संकेत न्हय जैतासो. बॉर्न टू विन आ डेथ टू विन. जल्मांत थोडे यशस्वी जातात ख्रिस्तान आपल्या मरणांत जैत आपणायले. मरोन मरणाचेर जैत आपणायले. ख्रिस्ताच्या मरणात एक विशेष दैवीकपण उगडापण जाता. मनीस जाल्ल्यान आपण कष्ट अनुवारा येताना तो हेरां विशीं चिंतना आपणा विशीं चिंता. मनीस उदकांत बुडताना आपूण कसो वंसो म्हणून तो आतपाय बुडयता. दुसऱ्यांक कशें वंसोवचें म्हणून तिचे भोव उणे. ह्या संवसारांत आपूण मरताना हेरां विशीं चिंतल्लो एकलोच व्यक्ती जावन आसा ख्रिस्त. देखून ताचे मरण आज आमी समर्पता. चरित्रेगार सांगच्या प्रमाणे रोमागारांनी एका क्रिमिनलाक दिवची शिक्षा जावन आसली कोस्टाचे मरण. तो नोटोरियस क्रिमिनल जाल्यार आनी हे मरण भाव नालिसायचे आनी कश्टाचे आनी दुखीचे. ताणें जायते टॉर्चर भोगचे पडटा मरच्या पयले. देखून जायते जण कुर्सार मरताना कितें कितें उतरांनी बुरश्या उतरांनी शिरापता ती सोजरा वयर सिंबी उडयतात. कशें आपूण मरचे पूण तुमी उद्धार जायनात म्हणून. देखून चरित्रकारा प्रमाणे कोणाक कुर्सायतात तांची जीब पयले ओण कुडके करताले आणि बो मारल्या बरी बो मरणातल्या बरी. पण ख्रिस्ताचे तोंडात जावन शिरापाची उतरां येवनात. ताच्या उतरात ताची उतरां ताच्या तोंडात जावन सुटली ती उतरां मोगाची बक्षाण्याची. तू आज
सरकार आसार मजे सांगात आसतलो म्हणून त्या बऱ्या सोराक भरोसा दिता जिजू। बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून नेणांत म्हणून आपणाकच कुरसायल्यांक तो बक्षिता। आपल्या आवयक पळोवन म्हणटा स्त्रिये पळय तुजो पूत, आनी जुवोंक तो पळोवन म्हणटा आबलो आबले तुजी आवय। सगळे संपरले सगळे संपरले बापा, तुझ्या हातान म्हजो आत्म ओपून दिता। परिपूर्णतेची उतरां जैताची उतरां मरणांत उलयता। देखून गुड फ्रायडे हो निमाणो शुक्रार, मरणांत जैत वेल्लो शुक्रार, क्रिस्तचे मरण एक निर्फळ प्रयत्न न्हय, बगार सगळ्यांक जिवीत दिल्ले, ताचे मिसांव ताणें संपूर्ण केल्ले, आमच्या पातकां ताचेर ओन आमच्या खातीर ताणें कश्ट सोसले। आमी इंग्लिशान म्हणटा रॅमसम म्हणून, कोणाकी किडनॅप केल्यार थोडे वटी चोर वा रवडी पैशे सारतात, इतले पैशे दिल्यार ह्या भुरग्याक गी ह्या स्त्रियेक गी ह्या दादल्याक गी कोणाक आमी सोडता म्हणून। आणि ते कोणे म्हणी दिजेस ना जाल्यार किडनॅप केल्ल्या व्यक्तीचो जीव काडतात। आम्ही पातकाच्या बंदणे नसताना सोम्यान आपलो जीव देऊन आमकां सोडयले, तो रॅमसम जालो। किदें म्हज्या पातकांक हांवें बांदी जंय आल्ले तो आयोज ताणें बांदलो ताच्या कश्टा वरवीं ताच्या मरणा वरवीं। देखून हो शुक्रार आमकां सर्वांक सलवासाचो शुक्रार, सुडकेचो शुक्रार, जैताचो सुकवार शुक्रार आमच्या खातीर कश्ट सोसल्या सोम्याक आमी आज अर्घा दिवया। आमच्या पातकां आमी रडया, सगळे आमी त्या सोम्याक समर्पण दिवया। आणि की आमी आमच्या पातकाच्या बंदडेंत आसा तर सोम्याच्या मरणान कितें उणें आसा पडून म्हण न्ही हांवें ताचे सालवासांव स्विकार करूं ना, आनी की ते सालवासांव म्हाका पावना म्हणून अर्थ सोम्याचे सालवासांव सलमाचे मरण व्यर्थ जावंक सोडचे नाका। ताच्या मौलीक रगत आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर वळोवन दी, आमचे गुन्हांव पुसून काडून दी, हे जावन दी आमचे मागणे। मंगळा बापा, तुझ्या एकल्या सुपुताक आमकां समर्पण दिल्ल्याक तुका आमी अर्घा दिता। तुझ्या पुता प्रमाणे आमकां सलवासांव दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घा दिता। आमच्या गुणांव पुसून काडिल्ल्याक तुका आमी अर्घा दिता। आमेन। भोवनी भयणो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, बापा तुझ्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता। बापा तुझ्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता। जेजून कुर्सार प्राण अर्पीत आसतना हे मागणें म्हणलेले आसा। देवाचेर भरवसलेलो देवाचो सेवक मनशांतावन अन्यायक ओळख जाता जाल्यार देवातावन महिमेक कारण जाता। तर असले किर्तन आता आमी भक्तीपणान मागया। आता आमी आयचे किर्तन मागया। श्लोक, बापा तुझ्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता। बापा तुझ्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता। सर्वेस्परा हांव तुजो आसरो घेतां
म्हाका केदिनसल जेक घाली नाका. तूं नितीवून देखून म्हाका सांबाळ धर. तुज्या हातान म्हजो अत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी. सर्वेस परा म्हज्या विश्वासी देवा. बाबा तुज्या हातांत म्हजो अत्मो ओपून दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या इजा उपाद्रांक लागून म्हजे शेजारी म्हाका केणटात. म्हज्या वळखीच्यांक म्हजी भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावळी देखलेली सैत कूस मारन चलतात. मेल्ल्यांत दखल जाल्ले बरी म्हजो उगडास कोणूच काडिना. फुटकर मुडके बरी म्हाका कोणशाक उडयला. बाबा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हजी पाट धरन येतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. बाबा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या मुखामळाचो परसण तुज्या सेवकाचेर पडूं दी. तुज्या कळणांतलेल्या मोगा पासून म्हाका बचाव कर. सर्वेस्पराचेर बरवसतेल्यान धैर्य घेया आनी दृढ रावा. बाबा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणो, उडास दवरा. पाल्या सोनवार त्या दीस मिसाचें बलिदान ना. बदलाक सोनवाराच्या राती पासकाचें जागरण आसचें. त्या देखून पाल्या कार्मेल प्रेरण ऑडियो आमी धाडचें नांव. बदलाक आमी हरियेकल्यांनी वैयक्तीक रितीन जेजूच्या पाशवाचेर नियाळ करचो दीस. त्या देखून ऑडियो धाडूना म्हणून मेसेज करनाकात. बदलाक जेजूच्या पाशवाचेर नियाळ करून वेळ करचो दीस. आयसो नियाळ आमकां दिला मनदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांणी. तुमचे नावी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. संगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन आल्बर्ट टेलीस वासाय रोड मुंबय टावन आनी एल्स्टन कॅस्तलिनो बेंगलोर टावन, फ्लॉयड रोड्रिगस विक्रोली मुंबय टावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. संगतच देवदीन कार्मीन आनी लॉरेन्स पिंटो लॉरेट्टो मंगलोर टावन, मौरीस रेबेल्लो मुंबय टावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तर पाल्यां परत मेळया. मोगसू.